केपेचे मामलेदार कचेरी आशिल्ले बिल्डिंगेचो मेंटेनन्स करूंक नाशिल्ल्यान इमारतीची भलायकी इबाडपाक लागल्या। 38 वर्सां आदली ही इमारतीचे प्लास्टरिंग, वॉटरप्रूफिंग करात। भितर काम करपी कर्मचारी आनी अधिकाऱ्यांचो जीव धोक्यात घाली नाकात, केपेकारांनी मागला। केपेची मामलेदार ऑफिस आशिल्ली बिल्डिंग कड्डम जाल्या। मामलेदाराक मेळपाक येवपी लोक जंय बसतात थंय तकलेर स्लॅबाचे कोपचे निखाळ्यात। जायते कडेन दुरुस्तीची गरज उप्रासल्या। आदलो सरपंच जोसेफ वाज आनी थळावो समाज वावुरपी आझीम शेखान हे इमारतीचे सुरक्षेविशीं चिंता उक्तायल्या। पळयात। आमची बिल्डिंग पळय 1986-87 तेन्ना जेन्ना सोशल फिल्डा भितर सरलोलो तेन्ना वैकुंठ देसाई आमचो आमदार आनी लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मंत्री आशिल्लो। तेन्ना आमची ऑफिस सब रजिस्टर भाटा कोणा घरां आशिल्ली। मामलेदार ऑफिस म्युनिसिपालिटीच्या सायडीक आशिल्ली आनी एक ऑफिस एग्रीकल्चर पिंपळ कडेन आशिल्ली। आमी अशेंच वैकुंठ देसाई हांवें म्हणलें हांव तेगेलो सारको बरो सपोर्टर आशिल्लो, तो म्हाका घेवन भोंवतालो दिसभर खंय तरी हांगा ती वचपाक बीन जाय जाल्यार। हांवें सांगलें सर म्हणलें आमची ऑफिस कडेन हांगा थंय आसा आनी एक कलेक्टरेट आनी बिल्डिंग हाडी आसा ऑफिसे कडेन। ओके म्हणलें आनी रोखडें एक्वायर केलें आनी बिल्डिंग हाडली। 1988 बिल्डिंग जाली, कळ्ळें, ऑफिसाची बिल्डिंग जाली आनी सगळी ऑफिसां हांगा शिफ्ट जाल्यो। आतां नियरली म्हाका दिसता 35 वर्सां मायज जाली हे बिल्डिंगेक आनी तेन्नाचें कन्स्ट्रक्शन म्हूण 35 वर्सां बिल्डिंग आयली बांदली न्ही जाल्यार म्हाका दिसता 10 वर्सां सुद्दां येवना। पूण काम कितें हांगा ते मेंटेनन्स जावपाक जाय आशिल्लें, मेंटेनन्स जावना। ह्या बिल्डिंगेचें मेंटेनन्स कांयच जावना। बेश्टे पेंट एकदां मारलेलो म्हाका खबर आसा। हांव 1987 टू टील टुडे ह्या आतां बिल्डिंगेक हांव येताच, आज पर्यंत हांव येता, तेन्ना येतालो आजूय पण येता। पूण बिल्डिंग बरी बांदलेली, सगळी ऑफिस आमी हांगा हाडल्यो त्या टायमार। आनी आतां मेंटेनन्स ना, तेजी लोकांक बिकॉन सगळे गळोन सगळी कोणन लोकांक सगळी पिरियड जाला कळमेला। ते केन्नाय स्टाफाचेर आमची गव्हर्मेंट पळय एम्प्लॉयज आसा तेंचेर सुद्दां ते कुडके पडपाची पॉसिबिलिटी आसा। 38 इयर्स जाली ह्या बिल्डिंगेक, कळ्ळें न्ही। सो हेचे 15 वर्सां पयलीं मेंटेनन्स करपाक जाय आशिल्लें। बिल्डिंग म्हणल्यार कितें मेंटेनन्स करपाक जाय। ती पयलींची म्हणून इतली वर्सां आयली, आतां जर बांदलेलें जाल्यार 10 वर्सां म्हाका दिसता कसली परिस्थिती जाता आशिल्ली। तर हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आनी आमच्या ऑथॉरिटी कडेन मातशी बिल्डिंग मेंटेन करची, ताका वॉटरप्रूफिंग करचें, प्लास्टर करचें, इतलें म्हाजो रिक्वेस्ट आसा। सांगपाक चुरचूर दिसता म्हाका सरकाराचेर। सरकारान आमचे बरे अधिकारी आसात आनी सरकार चलोवपी बरे हुशार लोक आसात। पूण ही परिस्थिती जर पळयत जाल्यार आज हांव हिंगा मामलेदार ऑफिसाच्या मुखार आसा। हें बिल्डिंग कांय वर्सां पयलीं काडलें। अरे हे बिल्डिंगाचें तेका कोणाक पडूनच गेलें ना, हेची मेंटेनन्स जायना। अरे नवी बांदचे पयलें जें आहा तें सारकें करात। ह्या बिल्डिंगान जे काम करपी लोक आसात ते आमचे सेवक आसात, ते बरे ऑफिसर आसात। जरी तर ह्या बिल्डिंगाचो मेंटेनन्स तर जायना, जे बांदलेली आहा ती इमारत आहा ते सारखे ना, फाल्यां तर ते बिल्डिंग कोलॅप्स जाले जाल्यार ते अधिकारी जे काम करपी आहा ते आमचे सेवक आहा तेंचेर मरण येतलें आनी जे रेकॉर्ड आमचे पळय तेंच्या ऑफिसान आहा तें बिगडटलें, तें पेड्डेर जातलें। हेचेर विचार करपाचो गरज आसा। न्याय अवस्था करचे पयलीं म्हाका दिसता सरकारान जे बरे लोक थिंग आसा, मुख्यमंत्री हुशार म्हणटा आनीक जे हेरूय लोक उलयता की ह्या सरकारान जे पळय मिनिस्टर लोक आसात आनी जे जे अधिकारी आसात ते बरे विचाराचे आहा म्हणटा। पूण हेजेर विचार करपाक म्हजी मागणी आहा तेंकडे पयली वस्तू ज्यो बांदलेल्यो आहा तेची मेंटेनन्साची गरज आहा ते पयले सारकी करा, तेजेर लक्ष करा आनी मागीर नवे वस्तू बांदपाचे वाटेक लागा। आतां पुलीस स्टेशन बांदपाची गरज आसा, पूण केपेंच्या लोकांक खबर आहा कितली त्रास जाता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी संगीता ओली।